नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। श्रीराम जन्मभूमी अयोध्येत प्रभू रामाच्या जन्मस्थानार रामलल्लाच्या मूर्तीची विधिवत प्राणप्रतिष्ठा। देश राममय, अख्खो संसार साक्षीदार। 500 वर्सांची स्वप्नपूर्ती। रामलल्ला आता तंबूंत रावचो ना, कालचक्र बदलतलें। म्हान भारताच्या उभारणेक संकल्पबद्ध जायात। राम मंदिर जालें, राष्ट्र मंदिराच्या कामाक लागात, प्रधानमंत्र्याचो उलो। अयोध्येतल्या सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर परशुराम भूमी गोंयूय राममय। गोंयभर देवळांनी धर्मीक विधी, दिवाळी, संस्कृतीक सुवाळे, रामनामाचो गजर, रामभक्तांच्यो रॅली। कालचक्र बदलता, भारत कसल्याच वादांत पडनासतना वतलो उदरगतीचे दिशेन। मोदीच्या वक्तव्याचेर ब्रह्मेशानंद स्वामीचें स्पश्टीकरण। अयोध्येंतल्यान खासा मुलाखत। फुडल्या 3 वर्सां 70तल्या 15,000 लोकांक अयोध्येंत व्हरून हाडटा, मंत्री विश्वजिताची घोशणा। फेब्रेरा सावन दर सप्तकांत 70 सावन अयोध्येंत ट्रिपी। हणजूणची 8 पीस बांदकामां मोडून वडयात। हायकोर्टाची उपजिल्लोधिकाऱ्याक ऑर्द। पंचायतीच्या आदल्या सचिवाक काडलो सोलून, नोटिशी काडल्यो, बांदकामां मोडली ना। पणजेचो आमदार मंत्री बाबूशाक काळजाचो आताक। जीएमसींत एन्जियोप्लास्टी। आरोग्य मंत्री म्हणटा भलायकी बरी, दोतोर जतनाय घेतात, आपूण नजर दवरून आसना। अयोध्येंत प्रभू रामाचें जल्मस्थान रामलल्लाचे मूर्तीची विधिवत प्राणप्रतिष्ठा जाली। यजमान प्रधानमंत्री मोदीच्या हातान शुभ मुहूर्तार विधी जालो। ढोल ताशे, शेनाय चौगुडो, रामनामाच्या जयघोषान अयोध्येंतल्यान पुराय देशभर राममय वातावरण। 500 वर्सांची स्वप्नपूर्ती। अयोध्येंत 7,000 VIP बरोबर अख्खो संवसार शतकाची शतकां तिश्टल्या उपरांत आज रामलल्लाचें पुनरागमन। रामलल्ला आतां तंबूत रावचो ना. राम मंदीर जालें, आतां कालचक्र बदलतलें, शुभ दिशेन बदलतलें. भारतीयांनी समृद्ध मान भारत उबो करूंक संकल्पबद्ध जावचें. यही समय है, सही समय है अशें म्हूण राम मंदिरा उपरांत आतां राष्ट्र मंदिराच्या कामाक लागात. प्रधानमंत्र्याचो उलो. आज हमारे राम आ गए हैं. सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं. हमारे रामलला अब टेंट में नहीं रहेंगे. हमारे रामलला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे. उस कालखंड में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था, तब भी इतना असह्य था. इस युग में तो अयोध्या और देशवासियों ने सैकड़ों वर्षों का वियोग सहा है. महर्षि वाल्मीकि ने कहा है, राज्यम 10 सहस्त्राणि प्राप्य वर्षाणि राघव. जब त्रेता में राम आए थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थी. हजारों वर्षों तक राम विश्व पथ प्रदर्शन करते रहे थे. और इसलिए मेरे प्यारे देशवासियों, आज अयोध्या भूमि हम सभी से, प्रत्येक राम भक्त से, प्रत्येक भारतीय से कुछ सवाल कर रही है. श्री राम का भव्य मंदिर तो बन गया, अब आगे क्या? आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है. ये सुखद संयोग है कि हमारी पीढ़ी को एक कालजयी पथ के शिल्पकार के रूप में चुना गया है. 1000 वर्ष बाद की पीढ़ी राष्ट्र निर्माण के हमारे आज के कार्यों को याद करेगी. इसलिए मैं कहता हूं, यही समय है, सही समय है. अयोध्येंत प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर परशुराम भूमी गोंय राममय. देवळांनी धर्मीक विधी सुवाळे, रामभक्तांची रॅली, रामलल्लाच्या प्राणप्रतिष्ठेक गोंयांतय दिवाळी. अयोध्येत जावपी राम प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याक आमी गांव तिथे अयोध्या, आज आमचो पाळी गांव अयोध्या जाल्लो आसा आनी नवदुर्गा मंदीर राम मंदीर जाल्लें आसा. आनी ह्या पुराय राममय वातावरणांत तुमकां सगळ्या जाणांक राम प्राण प्रतिष्ठान सुवाळ्याच्यो खूब खूब शुभेच्छा. गेली कितलीशींच वर्सां अयोध्येंतलें राम मंदीर जावचें म्हणून आमी वाट पळयताले. ह्या कितल्याशाच जाणांनी प्राणाची आपली आहुती दिली तें मंदीर जावपाक जाय म्हणून. आनी अथक प्रयत्ना नंतर देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत 75 वर्सांनी अयोध्येंतलें राम मंदीर जाता आनी तो सुवाळो आमकां पळोवपाक मेळटा हें आमचें सगळ्यांचें भाग्य आसा. हे राम हनुमान मंदीर म्हाका दिसता म्हापश्यान एकूच देवूळ आसा, जें रामाचें देवूळ आसा हांगासर. सो सगळे आमच्या लोकांकी मागता की हांगासर येवन पांया पडपाचें. हांगासर आयज आमी प्रोग्राम म्हटल्यार सकाळी लघुरुद्र जाता. आतां तुमी पयलां आसतलें 25 वयर लोक हांगासर आमचे लघुरुद्र करपाक वता. आनी जशें आमकां पंतप्रधानान सांगलेलें की आयची अयोध्या सगळ्यांक थंयसर पावपाक आमकां जावचें ना, सो तेन्ना लोकांनी आपले शेजाऱ्याक जें देवूळ आसा तें अयोध्या करपाचें म्हणून. सो तेच्या अनुसार आमी हांगासर आयज सजावट केल्ली आसा. 500 वर्सां अक्षरशः हो लढो हांगा चलतालो राम जन्मभूमीचो. आनी म्हाका स्वाभिमानान सांगपाक दिसता की शेवटचे जे 2 लढे आशिल्ले 1990 आनी 1992 ह्या दोनूय लढ्यांक गोंयचे कारसेवक हे सम्मिलीत जाले आनी शेंकड्यांनी आनी हजारांच्या संख्येन सम्मिलीत जाले. आमच्या खातीर गर्वाची बाब आसा. आमी बी आमचे भशेन हांगा ह्या राम मंदिरांत म्हज्या मतदारसंघात आमी हे प्रतिस्थापना जी जाल्या ती आमी बी मनयल्या आनी आमी रामा कडेन आमी मागलां. कितें मागलां की राम राज्य येवचें म्हणून. राम राज्य म्हणल्यार वेलफेअर स्टेट, की सगळ्या धर्मान, सगळ्या जातीन, सगळ्या जमातीन बरोबर घेवन गरिबांतले गरीब मनशाक न्याय मेळटलो. आतां कालचक्र बदलतलें अशें प्रधानमंत्र्यान म्हणलां. ताचो अर्थ भारत कसल्याच वादांत पडनासतना उदरगतीचे दिशेन पावलां मारतलो. तपोभूमीचो स्वामी ब्रह्मेशानंदान अयोध्ये सावन प्रुडंटाक दिल्ल्या खासा मुलाखतींत प्रधानमंत्र्याच्या वक्तव्याचो खुलासो केलो. गोंयच्या दरेक घरांतल्या एका तरी तरणाट्यान अयोध्येंत वचून खंय दर्शन घेवंकूच जाय. पळयात तपोभूमी अयोध्या कनेक्ट. ब्रह्मानंद स्वामी महाराजांच्या नेतृत्वाखाली गोंयचे जे कितलेशेच कारसेवक जे हांगा अयोध्येक आंदोलना खातीर येयल्ले तेंच्यांनी खूब त्रास काडले. तेंचे त्रास आयज फळाक येयले. प्रभू राम आमी घोशणा दिताले की राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे. ते आयज तेंचे जे स्वप्न आसा ते आयज साकार जाल्ले आसा. प्रभू राम अयोध्येन येवन प्रतिष्ठापीत जाल्ले आसा. कालचक्र याचा अर्थ हो असा की सगळ्यांक बरोबर घेऊन सगळे आता काम जातले. सगळ्यांच्या भरभराटीचो विचार करत असताना सगळ्यात महत्वाची गोष्ट ही की आता भारत देश झगडपाच्या भानगडीन पडचो ना. भारत देश डेव्हलपमेंटाच्या फाटल्यान वयतलो. भारत देश एकमेकांच्या मध्ये जाती जातींमध्ये फूट पाडचो ना. भारत देश एकमूठ जावन सगळे धर्म जाती अशे करून देशाक प्रगती दिवपाचें काम जे आसा ते आता हांगा जातले. आणि कालचक्र या शब्दाचो अर्थच तुम्ही लक्षात धरा की प्रभू राम येवन प्रतिष्ठापित जाल्लो आसा. जेन्ना राम प्रतिष्ठापित जाता त्याचे आदर्श जे आसा ते सगळ्या आपल्या भारत देशांतल्या लोकांक आपल्या आचरणान हाडून ते रामराज्य हाडपाचे. एकटो नरेंद्र मोदी किंवा एक पक्ष काय करू शकना. त्या खातीर प्रयत्नांचे पराकाष्ठा देशांतल्या लोकांक करची पडटली. हे ते कालचक्राचे वर्णन जे आसा ते नरेंद्र मोदी करूंक सोदतात. आनी म्हाजी इच्छा आसा गोंयांतलो एक आमच्या घरांतलो तरुण जो आसा तो हांगा अयोध्येक राम मंदिरान पावचो, माथा जो आसा तेचो पांयाचेर रामाचे तेकोवचो आनी तेणी शपथ घेवची आनी संकल्प करचो माझ्या घरान हांव प्रभू रामाचे चरित्र जे आसा ते दवरतलो. तेणी करून कितें जातलें तर आमच्या देशान आमच्या हितून सज्जन समाज निर्माण जावन आमचे जे गोंय आसा, आमचो जो देश आसा, आमची कल्पना जी आसा रामराज्याची ती साकार करपा खातीर त्यांनी प्रयत्न करचे. उबे आयुष्य त्यांनी मागीर फुडले आपले रामाच्या पावलाचेर पावल दवरून उबे करचे अशी अपेक्षा आसा. म्हणून एक तरी तरुण गोंयचो हांगा येतलो अशी आमी तयारी दवरता. फुडल्या 3 वर्सांत 70तल्या 15,000 लोकांक अयोध्येक व्हरून हाडटा. वाळपयचो आमदार मंत्री विश्वजीतान घोशणा केली. फेब्रेरा सावन दर सप्तकाक एक ट्रीप वतली. विश्वजीत आनी ताची घरकान्न पर्येची आमदार देवियान राम प्राण प्रतिश्ठा सुवाळ्या निमतान सत्तरींतल्या देवळांनी कार्यावळी दवरिल्ल्यो. की आमचे सत्तरी आनी उसगांवतल्यान एक 15,000 लोक गेल्या फुडल्या 3 वर्सांत फेब्रुवारी म्हयन्याच्यान दर आठवड्याक आमी लोक धाडपाचे आमी सुरू करतले आनी योग्य तरेन म्हाका दिसता की हांवें पयर काल बी सांगलें, पयर बी सांगलें, कांय दीस पयलीं बी सांगलें की देवाक आमी मागून घेवंक जाय आमचे मतदारसंघ, आमचो गोंय राज्यान आमच्या सगळ्या लोकांक हो क्षण जो आहा ह्या क्षणाक आमच्या परिवाराक आमी सगळ्यांनी देवा कडल्यान बरे आशिर्वाद मागून घेवंक जाय. आनी परत एकदां हांवें जे आरती करतना मागलें की देशाचे प्रधानमंत्री 2024 मोदीजीच परत एकदां भोवमतान येतले. आज प्रभू श्रीरामाचे अयोध्या नगरी आगमन जाल्ले आसा, तांची मूर्तीचे प्राण प्रतिष्ठा जाल्ली आसा. ही परत एकदा आनी एक दिवाळी आमच्या भारतान परत साजरो करता. आमी आमच्या सत्तरी भागान आमी दिवाळी म्हणून हे खूब व्हडल्या व्हडल्या प्रमाणान आज साजरो करपा आसा. ज्या ज्या दिसा दिवाळी आसता त्या दिसा आमी बरेपैकी कपडे घालून न्हावून धुवून सगळे बरो श्रृंगार करून सकाळी दिवे पेटोवन सांजचे दिवे पेटोवन पूजा पाठ कीर्तन भजन सगळे हे करून आमी प्रभू श्री रामाचे welcome करतात, स्वागत करतात. हणजूण पंचायतीन 38 बांदकामां वडोवंक ऑर्द काडल्या. अंमलबजावणी उपजिल्लोधिकाऱ्यान पळोवची हायकोर्टाची ऑर्द. हे आदीं पंचायतीन 18 बांदकामां वडोवंक ऑर्द काडिल्ली, 2च वडयलीं. उरिल्ल्या 16 विशीं चुकीचो स्टेटस रिपोर्ट दिवपी आदल्या पंचायत सचिवाक कोर्टान सोलून काडलो. पंचायत संचालकाक 31 जानेराक कोर्टा मुखार हजेरी. During hearing on Monday in suo motu PIL taken by the High Court on Monday, the amicus curiae informed the High Court that the 16 structures which was declared by the previous secretary of Anjuna Panchayat demolished is still existing and mostly are still indulged in business activities. Surprised by the statement made by the amicus curiae, the High Court summoned the present secretary of Anjuna Panchayat to remain present in the court at 2:30 p.m. The secretary of Anjuna Panchayat, Jitendra Naik, appeared before the High Court and said that he is not very much aware about the previous directions as he has taken over the charge only in the month of October. Then the High Court has directed present secretary and the previous secretary to file affidavit within the week declaring their position on the issue of those demolished structures. The High Court has also directed Director of Panchayat to remain present in the court on 31st January to assist the High Court on this issue. The High Court has also directed the authorities to demolish 38 structures for which demolition notice have been issued by the Anjuna Panchayat and 16 those structures which were declared as demolished but still existing. The hearing has been adjourned for 31st January. Mukesh Kumar for Prudent. पणजेचो आमदार मंत्री बाबुशाक राती काळजाचो आताक. जीएमसींत ताचेर एन्जियोप्लास्टी केली. आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे म्हणटा बाबुशाची भलायकी सध्या बरी आसा. दोतोर सगळे तरेन जतनाय घेतात. आपूण स्वता ताज्या उपचारांचेर नजर दवरून आसा. खेळूंक आयिल्ल्या गिरायका कडेन सेटिंग करून कसिनोक 1.75 लाखांची तोपी घाली म्हूण दीपक दास म्हणटा त्या कसिनो स्टाफाक पोलिसेन धरलो. कसिनो वेवस्थापनान केल्ल्या कागाळी प्रमाण दीपकान गेमिंगाचो चुकीचो रिपोर्ट तयार करून त्या गिरायकाक 1,70,000 रुपयांचो फायदो जाला म्हूण दाखयल्लो. कसिनोन ताका 1,70,000 दिले. पणजे पुलीस स्टेशनान एक एफआयआर रजिस्टर जाल्या. एफआयआर जाल्या ते दीपक दास हो कॅसिनोतलो एक एम्प्लॉई, तेजेर एक एफआयआर रजिस्टर जाल्या. एफआयआर अशी आसा की जो खेळपाक येता, जो कस्टमर कॅसिनोन खेळपाक येयल्लो तेणे तेज्या कडेन हात मेळयलो आनी तेका कॉन्फिडन्सान घेतलो की जो बोनस येतलो, जो खेळोन जो बोनस, ते कितें तरी एक तेंची एक पॉलिसी आहा की इतको खेळो की तेका बोनस येता. सो तो बोनस आमी दोगी जाणां शेअर करुया म्हणून. मात थंयसर जे कंपनीन जे कॅमेरा लायले तितून कळ्ळें की जो कस्टमर येयला तो कमी खेळा, तेका बोनस मेळोंक शकना. तेन्ना रिपोर्ट पळयलो जाल्यार तेणे कमी पयशाचे जे कॅसिनो खेळटालो आनी दीपक दासान एक रिपोर्ट तांकां दिवचो पडटा खेळयले की एका कस्टमराचो तो तेणे एमावंट वाडोवन दाखयलो म्हणून तांकां तो बोनस मेळ्ळो आनी बोनसान जी तेंचो 1,70,000 रुपया तांकां एक्स्ट्रा बोनस मेळ्ळो. तेंचे म्हणणें आहा की जो 1,70,000 रुपया ते दोगांकूय वांटून वयतले म्हणून. आतां हेतून पणजे पुलीस स्टेशन फुडली इन्वेस्टिगेशन करता. प्रुडंटा खातीर ओंकार फवारे. खोर्ले धुळापेवेले सातेरी रवळनाथ देवस्थानाच्या आवाठांतले बेकायदेशीर बांदकाम उडोवपाची हायकोर्टाची ऑर्द सुप्रीम कोर्टान स्टे केल्या. 7 नोव्हेंबराक हायकोर्टान देवळाचो हो बेकायदेशीर भाग 3 म्हयने भितर वडयात म्हूण खोर्ले पंचायतीक ऑर्द दिल्ली. ऑर्दी आड देवस्थान समिती सुप्रीम कोर्टांत गेल्ली. The High Court, by its order dated 7th November 2023, had directed the authorities to demolish the illegal structure of Sateri Ravalnath Temple at Khorlim, Old Goa. This order has been challenged before the Supreme Court, and the Supreme Court on Monday heard this petition. After a brief hearing on Monday, the Supreme Court has stayed the order of the High Court and has directed the respondent authorities to maintain status quo till further order. Mukesh Kumar for Prudent. Shriram प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या निमतान चिकन, मटन, नुस्तें, सोरो विकूंक एका दिसाचे बंदी गोंयच्या खुबश्या वाठारांनी बरे पैकी प्रतिसाद. कांय पंचायतींनी फुडें सरून तांच्या वाठारांत एक दीस हे सगळे वेव्हार बंद करपाचो उलो मारिल्लो. गोंयच्या रामभक्त शिवराक. गेले 2 दीस जाले काणकोण आमी पळयता संपूर्ण राममय जाल्लें आसा. म्हणजे दुकानां आमी पळयता चडांत चड दुकानां बंद आसा. व्यापारांनी दुकानां बंद दवरून रॅलींक आनी अन्य कार्यक्रमांनी सहभाग घेतलेलो आसा. म्हणटात की मडगांवांतले सगळे चिकन शॉप, मटन शॉप तशेंच होलसेल बारा पासून बंद आसा. कोरगांव हांगा आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की फीश मार्केट, त्याच बरोबर बार एंड रेस्टॉरंट, मागीर होलसेल एल्कोहोल सेलर जे आसा सगळ्यांची शॉपां बंद आसात. आमी आसात हांगा कोरगांव हांगा आसात आनी तुम्ही फाटल्यान पळोवंक शकता खुबशे दुकान आसात ते बंद आसात. आयज म्हापसा मार्केटान सकाळच्यान म्हापसा मार्केटान क्रावड कांयच ना. 40% शॉप बंद आसात. बीफ मार्केट, चिकन मार्केट आनी फीश मार्केट हेंच्यांनी खुद्द बंद केल्लें आसा आनी पालिकेन हेजें बंद करचें अशें म्हणून आव्हान सुद्दां करूंक ना. तेंच्यांनी खुद्द हें बंद केल्लें आसा. HGBD market partially open आसली, हावजींग बोर्डानूय कांय दुकानां बंद आसलीं आनी मार्केटानूय बी ट्रॅफीक एकदम स्लो आसलें. आनी आयचो दीस हे सालसेत एरियान लोकांनी बरो भक्तिभावनांनी सेलिब्रेट केलो. साखळे ह्या तालुक्यान खुबशे जे लोक जे लिकर संबंदीत आनी मांस विक्री आहा तेंच्यांनी आज बऱ्या प्रमाणे आपल्या मनासून बंद दवरलेलें आसा. काही लोक जाले पण चडशे जाणांनी बंद दवरलें आनी त्या प्रमाणे तांकां कोणी फोर्स करना. पण काही पंचायतीन एक तर जाहीर सूचना काडलेली सूचना त्याबद्दल बंद दवरची, पण काही म्युनिसिपालिटीन सुद्दां तशी सूचना काडूंक ना. कोणी सांगता, ना कसली नोटीस काडटा, ना कसली नोटीस दिता. आपूण स्वताहून जावन आपापले शॉप्स जे शॉप्स आहात, जी बारां आसात, जे चिकन मटनाचे शॉप आसात ते चडशे शॉप बंद आसले. 80% जी शॉपां आसा ही लोकांनी वॉलंटरी बंद केल्ली आसा, जेणे करून हितूर फार्मासी, काही शॉप वेंडर्स, इलेक्ट्रीक शॉपां, स्वीट मार्ट, ज्वेलर्स अशी लोकांनी स्वता जावन बंद केलें. आनी ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.